विधानसभेचे उपसभापती विष्णू वाघांची भलायकी चिंताजनक असा. फाटल्या 3 दिवसांपासून गोंय वैद्यकीय महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलात आमदार विष्णू वाघाचेर उपचार चलताले. तांचे भलायकेत सुधारणा जावंक नाशिल्ल्यान तशेंच उपचाराक प्रतिसाद मेळनाशिल्ल्यान ब्रेस्तारा तांकां एअर अँब्युलन्सींतल्यान मुंबयच्या हिंदुजा हॉस्पिटलांत व्हेले. ब्रेस्तारा सकाळी मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकरान गोंय वैजकीय महाविद्यालयाच्या ज्येष्ठ दोतोरां वांगडा विष्णूच्या भलायके विशीं बसका घेतली. फाटल्या 3 दिसां सावन आमदाराचे भलायके सुधारणा जायना हाची म्हायती मेळटनाच सकाळ सावन आमदार समाज वावुरपी आनी हेरांनी गोंय वैजकीय महाविद्यालयांत आमदार विष्णूच्या भलायकेची विचारपूस करपाक गर्दी केली. सोमारा आमदार विष्णू वाघाक तीव्र काळजाचो आताक आयिल्ल्याचे उघड जाले. 3 म्हयने आदीं तांकां असोच काळजाचो आताक आयिल्लो. ताचेवून हो मोठो झटको आसा अशें समजता. आमदार विष्णू वाघाची भलायकी सुदारची म्हण पक्ष आनी सरकार जाता तितले प्रयत्न करतले अशें भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष विनय तेंडुलकर हांणी सांगलां. गोंयच्या जनतेन तांची भलायकी सुदारची म्हण देवाकडेन मागणी करची अशें आव्हानय तेंडुलकर हांणी मुखार केलां. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली.